लक्ष्मी कौस्तुभ पांचजन्य धनु हे। दूसरा लक्ष्मी चंद्रमा गाव काम दुधा सुरेश्वर गजो रंभाज देवांगना अश्व सप्त मुखो विषो हरिधनो शंखो मृतश्चामुधे तेज पुंजद से प्रवाल गिरिसा रक्ता नमस्कार, आम्ही वाडेच्या पावन भूमीक भितर आसा। जे पावन भूमी कित्याक म्हणपाक येता तर हांगा देवदेवताचे वास्तव्य आसा आनी अनेक वर्षां जवळ 40 वर्सां फाटले जेन्ना डॅम जाले तेन्ना खंय तरी एक कुड्डेचो गांव जो आसा तो उठून वाडे स्थलांनी केलो आनी वाडे स्थलांतर केल्या नंतर हांगा हे सगळे आमचे यूथ आसा किंवा बुजुर्ग आसा हेंच्यानी हांगा गणपती स्थापन केलो आनी सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळांतल्यान यूथ जो आसा तो फुडें वचत रावलो आनी आयज तेंच्यांनी भव्य अशें मंदीर गणपतीचें हांगा उबी केल्लें आसा। 1, 2, 3 प्राण प्रतिश्ठापना सोळा जो आसा तेजे खातीर जो उत्सव आसा जेन्ना पालखेन किंवां बाकीचे आयजी जे पयले आमी जे प्रकारे आयज मुर्ती हांगा बसयल्ली आसा आनी फाल्यां तेजो प्राण प्रतिश्ठापना सोहळा हो एक मोठे थाटान जावपाचो आसा अशें टायमार आयज आमी आमचे अध्यक्ष आसतले किंवां बाकीची सगळी कमिटी जी आसा आमी आयज परत एकदां तांकां विचारया इन गोवा माध्यमांतल्यान लोकांक दाखोवपाक सोदता आमी की वाड्यां आयज ही पवित्र अशी पावन भुमी जाल्ली आसा देवाची। चंदनबाब आयज खंय तरी तुमची कितली वर्सांचे स्वप्न आसलें आनी आयज तुमी ते स्वप्नाचे पुर्ती आनी फाल्यां एक दीस आसा ह्या लास्ट वाटेची आसा हो खडतर जी वाट आसा कशी पद्दतीन तुमी पार केल्ली आसा आयज पर्यंत खरें सांगपा म्हळ्यार ही सगळी जर खडतर वाट जी आसा हे सगळे लोकांचो आधार मेन म्हळ्यार लोक आसा शिवाय कांयच करपाक जायना। कितलेय जर तुजे कडेन हें आसत जाल्यार लोकांची सहभाग जर आसत लोकांची जर सहाय्य आसत लोक जर सपोर्ट करता प्रत्येक मनीस जाल्यार हें शक्य जाता। म्हणून खडतर प्रयत्न म्हणत जाल्यार तशें आमी प्रयत्न म्हणून सगळ्यांनी प्रयत्न केल्या एकल्यान कोणें प्रयत्न केले अशें ना। प्रत्येक मनशाला हांगा वांटो आसा प्रत्येक सदस्य प्रत्येक गणेश भक्त आसा पळय न्हू तेंगेलो हांगा वांटो आसा कमिटी जावं अध्यक्ष सेक्रेटरी हे पद्दत कांय ना पूण प्रत्येक मनशान हो सहभाग गेलो ते खातीर हें आमी इतलें करपाक पावले। कशी उमेद कशी येता कित्याक एक मनाक खंय तरी आसलें की हांगा गणपतीचें देवूळ जावपाक जाय आनी अथक परिश्रमान म्हणटा 10 वर्सां ह्या हितूंक वाट पळोवची पडली तुमकां आनी आयज तें पूर्णत्वाक येता कशें दिसता मनांतल्यान 10 वर्सां वाट पळोवपाक लागलो म्हणल्यार आमी तुमी पयलींच एक फावटी सांगलें की मंदीर आमी खरें म्हळ्यार बरेंच मंदीर म्हळ्यार सगळ्यांच्यांनी सुंदर अशें मंदीर आमी घेतलें आनी त्या टायमार मायनींग बी चलतालें डोनेशन खूब मेळटालीं पूण कांय कारणास्तव डोनेशन मायनींग बंद पडलें आनी आमकां खंय तरी डोनेशनाक कमी पडलें। चंद्रबाब मनांतल्यान आतां कशें दिसता तुमकां मनाक खरें म्हळ्यार अशें समाधान जें मन तृप्त जालें अशें आमकां दिसता हें म्हाकाच न्हू आमच्या गांवच्या प्रत्येक मनशालें मन तृप्त जालां आज की आज आमी मुर्तीची जी आतां गणपतीची मुर्ती भितर सरल्या वचून बसयल्या आनी फाल्यां तितून प्राण प्रतिश्ठा आमची करपाची आनी हितून भितर प्रत्येक ल्हान बारके भुरगो धरून तुमकां थोडे आमचेर क्लिप्स आसता आमचे कडेन येदो बारके भुरगो धरून जाणट्यात जाणटो इतले लोक हांगा सद्याक काम करताले इवन आयज आमची परिस्थिती अशी की आमची फाटल्यान जी पिढी आसा अशें आसा आमीच करून उपयोग ना आमची फाटली पिढी वयर सरपाक जाय म्हणून आमी एक आमी ते भुरगीं आसा तरूण जीं आसा म्हणजे जीं लग्न जाल्लीं चेडवां आसा किंवां लग्न जालें नासले चेडे आसा हेंच्या मिटींग घेतली तेंचे सहभाग करून घेतलो आनी तेंचे थ्रू आमी कितें खुबशीं कामां तेंचे थ्रू जालीं आमची आतां सद्याक आनी इतलें फाल्यां सुद्दां खुबशीं कामां तेंकां आमी वांटून दिल्लीं आसा पूण आमी विचार करता आसतना इन फ्युचराचो विचार सुद्दां आमी हितून भितर केल्लो आसा। चंद्रबाबा सांगलो अशें प्रत्येकाल्या तोंडार आसा आसा जी भुरगीं आसतली किंवां महिला वर्ग आसलो आज तुटून पडलो आसा आनी खंय तरी ह्या हितूंक भितर तेंकांय सहकार्य केलें आसा। आमचे मदीं भाऊ आसा जो अनेक वेळा पावटू म्हणटा आमी तेका अनेक वेळा तेका पळयता आमी हांगा काम करता आसतना कशे पद्दतीन तेगेले कामाचें म्हत्व आसा पावटे कशें दिसता तुका आयज देवूळ उबी जालां आनी तितूंक गणपतीची मुर्ती बसला। आमी जवळ जवळ 40 वर्स पयलीं अशें आसलें की आमी हांगा येयले नंतर आमचे देव म्हणून आसलो त्या वेळार आमी अशें चिंतलें की आमकां कितें तरी देव जाय म्हणजे एक सार्वजनीक
करया. त्या वेळार आमी स्वर्गीय प्रकाश भाऊ किंवा भाऊशास्त्री हे आमचे सामके हे आसले. त्यांचे मार्फत आमी प्रश्न हे करून त्यांच्या मार्गदर्शनाखाली आमी सुरवात केली. आज ते बारीकशे हे केले, आमी सार्वजनिक संबंध केले. आज ते देवळाच्या रूपान हांगा जाले, तो आमके सामके हे अभिमानी. पावट्यान एक हांगा एक उल्लेख केल्लो आसा मुद्दम सांगता प्रकाश नायक म्हण, तो आयज खंय तरी कमतरता हांगा दिसून येता ह्या हितून भितर. आमी फुडें वयता आसतना आनंद पंचवाडकर आसा, म्हाका दिसता पयले म्हाका दिसता सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचे अध्यक्ष. आमी ताका विचारया की हे जेन्ना स्टार्ट करताले ते कसलो विचार करून तेंच्यानी हे स्टार्ट केल्ले? आनंद बाब, खंयच्या विचारान तुमी हे केल्ले? उदय बाब, जेन्ना आमी वाड्या येयले तेन्ना सात गांवचे सात लोक आशिल्ले. हे सगळ्यांक एकट्यान हाडपाक एक कितें तरी माध्यम जाय आशिल्लें आमकां. पूण तें माध्यम कितें आसपाक शकता? तर सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ. सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ 1993 स्थापना केली. आनी तेन्ना आमी कॉन्सेप्ट आशिल्लो की हे सगळे लोकांक एक छत्रा खाली दवरतले तर एक देवूळ जाय म्हणून. आनी त्या अनुशंगान आमचे प्रयत्न चालू आसा, सातत्यान चालू आशिल्ले. आमी सरकारा कडच्यान जमीन संपादन करून 40x10 मंडप बांदलो. ह्या मंडपान तुमी पळयला की सगळ्यो सांस्कृतीक एक्टिविटी जाता. आयची कडेन तुवें म्हाका जर विचारलें की आयज आमी 30 वर्सांनी आज गणपती आतां आमी बसयला, आमी हांव तुका एकूच सांगता की संत श्रेश्ठ ज्ञानेश्वराचे दोन ओळी आसा की अजी सोनियाचा दिन वर्ष अमृताचा घनू, हरी पाहिला रे हरी पाहिला रे. हांव मातशी फेरफार करता, अजी सोनियाचा दिन वर्ष अमृताचा घनू, गणेशू पाहिला रे गणेशू पाहिला. म्हणजे आज भांगडाचो दीस आसा आनी अमृताचो वर्षाव जाता. अशें प्रत्येकाच्या हृदयांत गणपती बाबा इतलो ओत प्रत प्रेम भरलेलो आसा, ती भावना भरलेली आसा, ती कशी व्यक्त जाता तुमी पळयल्ले आसा. आमचे कडेन शब्द ना आनी निपशब्द जाल्ले आसा की दोळ्यांत दुखां आसा, छाती भरलेली आसा, तरीक सुद्दां हे सगळ्याचे जे आमचे बरोबर सुरवाती साकून आशिल्ले आज ते आमचे भितर ना. त्यांचो आशिर्वाद, भुरग्यांचो आमच्या सपोर्ट आनी आमचे जे जाणटेले आसा त्यांचे आमकां मार्गदर्शन आनी वांगडी जे आसात एकामेकां हातांत हात घालून हो एकोप्यान हो हें मंदीर आमी ओपन म्हणजे मंदीर ह्या निर्माण केलें. हें निर्माण करतना खूब अडचणी आयल्यो, तरीक सुद्दां सगळ्यांनी धीर खचपाक दिलो ना. तशें आमकां राजकीय खंयचें पाठबळ मेळून हें मंदीर जालां अशेंतलोय थोडो भाग ना, कळ्ळें तुका? पूण थोडेफार प्रमाणांत जाल्लें आसा. पूण हेतून जें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें प्रत्येक मनशाचें कोठे जाय, जरी तें मागीर श्रमदानाच्या रुपान आसूं, पयशाच्या रुपान आसूं, आनी मोरल सपोर्टाच्या रुपान आसूं. हे सगळ्यांचे प्रोत्साहन आनी तितल्योच आमच्यो ज्यो माता आसा पळय तेणें आमकां फ्री हँड दिलो. म्हणजे खंयचेच बाबा घोवाक बाबा तूं वचनाका, तुवें अशें जर केल्लें जाल्यार खूब पाठ वाडपाक जाय. तांकां खुबशें श्रेय वता. हीं जीं भुरगीं आसा, बारीक बारीक भुरगीं आसा पळय, तेंची जो उमेद पळय आमकां दिसता की आमी फुडगे पिळगे खातीर कितें तरी करून दवरलें, करपाक शकले, हेजो आनंद दुसरो वेगळो ना. आनी तुका खरें सांगता तुज्या बाब, इन गोवा खातीर खरेंच तुवें इतली कवरेज केली, तुवें पळयलें आज ह्यो सगळ्यो सुवासिनी बी इतले ओत प्रोत भरलेले आसा सगळ्यांचे. म्हणजे कितें म्हणपाचें, कारण हांव सुरवाती साकून हे मंडळाचो द डे वन थंयच्यान हांव पळयता हिसय कार्यावळ. म्हणजे हांगचे हे कार्यक्रम जावं बाकी जावं, आमी सद्दां आमच्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिलां, स्टेज दिला. आज प्रत्येक भुरगो आमचो मायक हातांत घेवन उलोवपाक शकता. आमी आनी कितें करपाक शकता म्हाका? ह्या भुरग्यां भितर कॉन्फिडंट बिल्डअप केलें आज उलोवपाक. आज आमी चली भुरग्यांक तुमी सकयल ती रांगोळी पळयल्या, जी आमची बारीक बारीक म्हणटो भयणी ज्यो आसा पळय, तेंच्यानी रात 3-3, 4-4 जावन तांकां दिसपाक लागलें की आपलें कार्य म्हणून. जेन्ना दिसतलें सगळ्यांक की बाबा आपलो कार्य आपलो गणपती, तेन्नाच ते गणपतीची वृद्धी जातली, हेजे भरभराटी जातली अशें म्हाका दिसता. आनी मागीर सगळ्यां कडेन हाजर विनंती आहा की फाल्यां सगळ्यांनी येवपाचेंच. फाल्यां सगळ्यांनी येवपाचे. आनंद बाबान सांगले आसा, चंदन उल मारता, पावट आसा, सुदेश आसा, सगळे सांगता की फाल्यां येवपाक जाय. फाल्यां हांगा एक मोठो उत्सव आसा. आमी पळयता गांव एकवट जर दवरपाक जाय, गांवांक जर एकवट उरपाक जाय जाल्यार किंवां महिला जो आसा महिला शक्तीकरण खंय तरी जावपाक जाय, यूथ खंय तरी एक उरपाक जाय. ह्या दृश्टीकोनांतल्यान खंय तरी एक जे सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जे वाडे कुर्डी आसले हें स्थापन जालें. आनी तेजे नंतर जी वाटचाल आसली, खडतर वाटचाल आसली, अशी हितूंक मात करून आयज भव्य अशें मंदीर हें आयज तेजें निर्माण जाल्लें आसा. गणपतीची मुर्ती जी आसा आयज बसयले आसा आनी फाल्यां तितूंत प्राण प्रतिश्ठापणा सोहळा हो मोठो सोहळा हांगा थाटामाटान सुरू जावपाक आसा. आमी संपूर्ण गोंया भितर एक ताजें उदाहरण आसा, वाडे गांव आसा. युनिटी जर पळयतली जाल्यार वाड्यांक पळोवपाची, हांगा प्रोग्राम कल्चरल कितें सांस्कृतीक कितें कार्यक्रम पळयतले जाल्यार वाड्यांक पळोवपाचें. हें ताजें उदाहरण कुर्डी गांवांत ह्या सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळान दवरलें आसा. आनी हे देवळ भार जो आसा आनी हे देवळ भव्य अशें मंदीर उबारपाक तेंच्यान जे खालचे सांज सकयल वचोन वयर सुद्दां आमी म्हणटा एक झाड जरी लायलें त्या झाडाक जेन्ना उदक घातलें आनी फळां जेन्ना येवपाक लागता तेन्ना सगळ्यांच्या तोंडार एक हास्य उरता. तसेच सेम गजाल जी आसा ही गणपतीच्या हितूंतल्यान जाल्ली आसा. विघ्नहर्ता गणराय आसा आनीक सगळ्यांचेर आशिर्वाद आसल्यान आनी तेज्या कृपादृश्टी खाला हें खंय तरी मंदीर आयज हांगा पळोवपाक मेळटा. सांग्यार न्हू संपूर्ण गोंयांक भितर हें मंदीर जें आसा तें चर्चेक येतलें. गणपती बाप्पा मोरया. आयज वाडे क्रोडे गांवांत फाल्यां देवळाची गणपतीची प्राणप्रतिश्ठा सोहळा आसा आनी तुमी तेजे साक्षीदार बनले आसा, कशें दिसता मनांतल्यान तुमकां? हांव भारती आनंद पंचवाडकर. आयचो जो हो जो उत्सव आसा
तो पळून आज खरे ज्यांच्यानी हो पळयलात त्यांना सगळ्यांक इतलो आनंद झाला. कित्याक वो आनंद जावपाचे कारण म्हणजे हांव जेन्ना हांगा लग्न जावन आयले ना आतां 15 वर्सां जाली आनी जेन्ना आयले तेन्नाच्या हांव पळयताले की ह्या कुर्डी गांवचे सगळ्यांचे हे देवूळ जावचे म्हणून स्वप्न आसले आनी आयज हे स्वप्न पूर्ण जाल्ले आसा. आनी तितून म्हाजे मिस्टर आनंद पंचवाडकर यांचे जाल्यार पयलीं पासून हो मंडप जेन्ना जाला तेन्नाच्यान हे स्वप्न आसले आनी आयज ते स्वप्न पूर्ण जाल्ले आसा. आयज खरेंच मुर्ती आयज जेन्ना देवळान वयताली तेन्ना दोळ्यान खरीच दुखां आयली पळोवन की आयज सगळ्यांचे हे स्वप्न पूर्ण जाले. आनी हांव शिकयता पेडण्या शिकयता आनी जेन्ना हांवें कालच्यान हो जो स्टेटस घालपाक स्टार्ट केले तेन्ना हो जो उत्सव सगळ्यांनी जो पळयलो सगळ्यांक पळोवन अजब दिसले की येद्याशा ह्या गांवान हे इतले व्हडले सगळो उत्सव येदो व्हडलो उत्सव जावं शकता पळोवन खरेंच आनंद जाल्लो आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक इतलें हांव सांगूं शकता की मुर्ती हांगा नसताना सुद्दां मंडप जेन्ना आयले हांगा मंडप जेन्ना जाले तेन्नाच्यान हास्य आसा आनीक दीस रात एक करून तेंच्यांनी हांगा कशे पद्दतीन काम केलां हेजे ताजे उदाहरण जे आसा हीं भुरगीं आसा आनी आमी विचारल्या तेंकां कशे पद्दतीन बाय आमी पळयताले पयर तुमी इतले नाचताली आनीक गणपती उत्साह जेन्ना रॅली येयली त्या गांवांत रॅली येताना तुमचो एक उत्साह आसलो तोंडार एक हास्य आसलें कित्या खातीर आसलें. आमी पयलीं साकून इतले तेप जालो की ल्हानांतले ल्हान आसतना पळयताली आमगे देवूळ सदांच अशें इनकम्प्लीट आसलेलें आनी आतां आमकां असलो दीस आसा फाल्यां इतलो उमेदीचो की आमी चिंतलोच नासलेलो आमी इतली उमेद जाता म्हणून आमकां ताका लागून खूब आमचे कडेन जी तितली जाता तितली केल्ली आसा हांगा. जे जाता ते केल्ले आसा गणपती कडेन कितें मागले आसा गणपती कडेन खूब मागले आसा आमची फुडें बरें करचें तेणें आमकां पळोवचें आमी भटाने एक सांगणे मारले थंय ताका लागून विचारता गणपती कडेन आनी कितें मागले आसा मी कांय मागले ना हांगा विघ्नहर्ता गणराय आसा जी इच्छा आसा ती पूर्ण करपाक गणराय सदांच फुडें आसा. आमी एक दुसरे जे बाय आसा ताका विचारया बाय गणपती येयलो तुमच्या गांवांत आनी एक मंदीर आसा भव्य अशें मंदीर आसा आनीक तुमी आतां बाजाराक वयतलें किंवां घर येता आसतना देवूळ सदां तुमकां सकाळीं सांची याद करून दितलें कशें दिसता मनांतल्यान. खूब बरें दिसता. सो कितें जातालें की आमी जेन्नाय मंगळार आसलो कितें आसलें आमकां एक तर दुसरी गांवां वचून देवा पांय पडपा पडटालें आतां कितें जातलें सकाळीं उठली नाल्ली येयली पांय पडली आनी गेली आपल्या कामां जेन्ना सांजे येयलो सुशेगाद आपल्या मंगळार येयली देवा पांय पडली गेली. सो अशें जालें की 10 वर्सां जालीं आमी रावल्लें हें की देवूळ जातलें म्हणून. सो अशें जालें की सगळे लोकांनी हातभार लायलो डोनेशन येयली सगळें कितें केलें बायलांनी आनीक सगळे आमचे लोकांनी सगळे हातभार लायलो आनी देवूळ आतां जालें फायनली आनी फाल्यां अशें जातलें की प्राण प्रतिश्ठा जातली आनी इतली उमेद आमकां जाता की फायनली जे आमी इतली वर्सांनी चित्ताले ते आतां कंप्लीट जातलें देवूळ आमचे मुखार जातलें देव आमकां पावतलो सद्दां आमचेर आशिर्वाद आसतलो. बायन दोन गजाली सांगले आसा की मंगळार येयलो नंतर खंय तरी दुसऱ्या गांवांत वचून गणपतीक पांय पडपा पडटाले आनीक अनेक गजाल सांगले तेणी हितून भितर आतां महिला जो आसा महिलांचो सहभाग जो आसलो सदां म्हणटा एक कमिटी आसा ते म्हणटाले की महिलांनी मोठो हांगा आदार दिलो कशे पद्दतीन दिलो. सो कितें जालें की हांगा आमच्यो बायलो सगळ्यो एक जावन सगळीं गांवां वचून तेंच्यान डोनेशन एक केलें एक गांव चुकयनासतना ती भोंवताली दिसभर भोंवताली सकाळीं वचून सांची येताली जितल्योय आमच्यो महिला वर्ग आसा सगळीं वयताली आनी आमच्या गांवां लोकांनी सगळ्यांनी डोनेशन केलें बायलांनी कितें की म्हणल्यार की आमची पार्वतीची मुर्ती आसा सगळे आमच्या बायलांनी गांवांच्या आमच्या वाडये कॉली नंबर 2 नंबर सगळ्यांनी मेळून सगळ्यांनी डोनेशन घेतलें तेंकां एक दावल बीन केलें गणपतीक आमी एक हार केलो सो सगळ्यांनी डोनेशन दिलें आमी घेतलें आमी काडलें आनी आमी आतां सगळीं बरे भशेन करतलीं आतां देवाक. ताजी उदाहरण आसा ताजी एक उदाहरण आसा वाडे गांवांत ज्यो महिलाय फाटी ना महिलांनी एक आपल्या हांगा एक ताजें अस्तित्व दवरलें आसा म्हळ्यार पुरुशां बरोबर जे आमचे भुरगे दादले जे वयताले खंय तरी भोंवपाक डोनेशनाक तेंचे बरोबर तेंचो वेगळो ग्रूप आसलो महिलांचो ग्रूप आसलो आनी तो सुद्दां महिलांचो ग्रूप वचून तेंच्यांनी हांगा हातभार लायला आसा हे गोंयाक भितर आनी आमच्या सांग्या भितर एक ताजें उदाहरण वाडेच्या लोकांनी दवरलें आसा. हांव फुडें वयता विचारया की बाय हांगा आसा लत्ता सगळें प्रत्येकाक एक खुशी जाल्ली आसा आनी ह्या उमेदीक भितर सांगपा सुद्दां तेंकां खंय तरी हें जाता कारण आपल्या गांवांत एक मंदीर जाता आनी अशें भव्य मंदीर जेन्ना पळोवपाक मेळटा आनी गणपती थंय बसता आनी उठ सकाळचे उठ्ठा आसतना रातचे येता आसतना सुद्दां त्या गणपतीचेर नजर वयता अशें आसतना प्रत्येकाक दिसता. बाय म्हाका सांग गणपती कडेन कितें मागलें. गणपती कडेन इतलें मागता की तेणी सगळे देवा सगळे लोकांचे बरें करचें आनी आमकां सदांच पावचो.
गुड बरें सांगलें आसा गणपतीन आपल्या बरोबर सगळ्याक पावपाक जाय अशी तेणी गणपतीक हाक मारली आसा म्हणटा एक ही आसा गांव वाडे गांवचे जी आमची संस्कृती आसा किंवा महिलांचो किंवा भुरग्यांचो संस्कार जो आसा तो तुमकां इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाक केला गणपती बाप्पा मोरया गणपती बाप्पा मोरया थँक्यू